हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। गुरु वंदन को स्टार्ट करता। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते जयप्रकाशस्वामिनिति नामिने। नमो आचार्यपादाय निताय कृपपदायिने गौरभक्ताय नगरप्रामदायिने। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतानि। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तुलसी कथामृत तुलसी अमृत न भजनामृत, श्रीमद् भागवतामृत, चैतन्य चरितामृत, हरि भक्ति विलास अमृत, पूरा अमृत. अमृत आम्ही ऐकूच्या का हांगा फोटो सेरवलाची ते अमृत कसं फल दिता म्हणले आम्ही ऐकूया. फर्स्ट तुळशी महाराणी कशी ती आयली म्हणून आम्ही सगळा गुत्त सर तपास उडगास कोण घेवचे. तुळसी महाराणी हाजी वेळारी समुद्र मंथना वेळारी धन्वंतरी देव अमृत कलश घेऊन येता. अमृत कलश घेऊन येताना विष्णूका भारी संतोष जातके, आनंद जाता. संतोषाना सगळे दोळा दाखून अश्रू ते अमृत कलशा भितर पडते. अमृत कलशा पडली सता एक अद्भुत अद्भुत चैतन्य आशिली एकी देवी भायर येता. तिची तुळसी महाराणी. त्या खातीर तिका म्हणताची आम्ही कसं म्हणत तुळसी अमृत जन्मसी. ती अमृता दाखून आयली तुळसी महाराणी म्हणून सांगताची. त्या विष्णुले आनंद बाष्प ते अमृत कलश दाखून आयली. तेन्ना पूरा देवी देवता तिका पळोवन भारी 33 कोटी 33 कोटी देवता पळोवन तांका भारी आनंद जातके, आश्चर्यचकित जातके. तसले असामान्य अद्भुत अत्युत्तम तसले एक देवी पळोवन तांणी पुरा नमस्कार करता. नमस्कार करून तिगेल ग्लोरीज तिगेल गायन करता, तिका प्रदक्षिण करता. कसं लागता 33 crores देवता आसाची ज्याला हिक पूर्जन हिक कसं नमस्कार करताची म्हळ्यार ती असामान्य. सगळ्यांक म्हणकी देवी देवता म्हणकी नाही ती असामान्य एक्स्ट्राऑर्डिनरी तसलं म्हण ही देवी म्हणून तांकां कळटा. ताका तांणी नमस्कार करतात. कसं लागती एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी असं म्हणून आमी पळया. कसं लाग म्हळ्यार यन्मूले सर्व तीर्थानि यन्मध्ये सर्व देवता यदाग्रे सर्व वेदाश्च तुलसीत्वा नमाम्यहम् म्हणून सांगताची. कसं म्हळ्यार तिगेले यन्मूले सर्व तीर्थानि तिगेले बुडा म्हळ्यार तिगेले रूट सर्व तीर्थ असते. सर्व तीर्थ म्हळ्यार आम्ही वताची हांगा अयोध्या वताची, हांगा काशी रामेश्वर हरिद्वार केदारनाथ बद्रीनाथ कसकी पुरा पुरा सर्व सकड तीर्थाक तीर्थ ते तीर्थक्षेत्र दर्शन करूका थंय न्हंय तू न्हावका म्हणून वताची पळयता. जाल्यार हे तुळसी महाराणी रूट आहा कितले 560 मिलियन तीर्थ काय एक दोन न्ही 560 मिलियन तीर्थ तिगेले रूटात असते. कधी ती असामान्य तस तीर्थ अस आम्ही एक तीर्थक्षेत्र वच्ची कसं कारण
ओ ते भोवन येवया गंमत करून येवया देवा एक पळोवन येवया बा ते वचून ते कसं म्हणलेलं स्पेशल स्पेशल खाऊन येवया अशी कसं स्पेशल स्पेशल वस्तू खरीद करून येवया म्हणून लेखून वताची वयवा साधारण जाल्यारी बद्दाची एक तीर्थ क्षेत्राक गेल्यारी आमी एक शुद्धीकरण जातके जाल्यारी हे तुळसीचे तीर्थ पूरा पुण्यक्षेत्रांत नल्ल पुण्य मेळटके शुद्धीकरण तितले जातके त्या खातीर तिका सांगता ती यन्मूले सर्व तीर्थानी म्हणून मग ती मध्ये सर्व देवता तिगेले प्रति पाल्लांक पूरा देवत आस सांगता आमी गोत आस आनी तो ब्रह्मसंगीत आसा अद्वैत अच्युत अनादि अनंत रूप विष्णू अनंत रूप आसा म्हणून आमी आयक गोत आसा आमकां त्या म्हळ्यार तुळसी एक पानांत एक नमुने विष्णू रूप असते आता केशव माधव गोविंद पद्मनाभ दामोदर संकर्षण अशी मस्त पूरा विष्णू रूप ते एक तुळसी दळांत तुळसी पाल्ल्यांत आसके तसल म्हणजे स्पेशल ती तुळसी महाराणी स्वयं नारायणाची ती त्या पाल्ल्यांत आसता नेक्स्ट कसं सांगले हांवें यदाग्रे वेद सर्व वेदा यदा तिगल अग्र म्हणजे तुदिरी सर्व वेद तसले तुळसी तरी पूज केल्यार आमकां दिव्य ज्ञान येता यदाग्रे सर्व वेदश्च तुलसीत्वा नमामिहं तसल तुळसीक आमी नमस्कार करूया म्हणून सांगताचे आता आमी कृष्णाक ना आमी विष्णूक पूज करताची पूरा नमने फूल मेळना वयवा तू त्या फूल मेळना जाल्यार एक तुळसी दळी तर दवरल्या फूला पुरा नमने फूल समर्पण केला म्हणजे जातके तसल म्हणजे तुळसी महाराणी महत्व आता तुळसी महाराणीक आता रश्मी भट माताजीन पूज केली आम्ही साधारण सकड ऑलमोस्ट आता असेंबल जालेले पूरा जनाक तुळसी पूज कशी करची म्हणून खूप तसं जाल्यार आपास आम्ही एक चिंतन करूया कशी करता तुळसीक आम्ही फस्ट मुळांत उदक घालताची वयवार तुळसीक थोडे उदक घालून वयर तुळसी झाडा वयर दुखून थोडे उदक घालका उदक घालून कसं करता मागीर ती मृत्तिका ती तुळसी झाडान मृत्तिका आम्ही हांगा लावन घेवका मृत्तिका लावन घेवका तशें केला कसं जाता तर मृत्तिका लायल्यार तीन लोकाचे व्रत तप स्नान जप केलेलं पूरा पुण्य मिळते ती मृत्तिका पूरा लायल्यार तीन लोक म्हळ्यार आम्ही साधारण भूवर स्वर्गलोक आमगेले मृत्यूलोक आणि पाताळ लोक हे तीन लोकांचे जप तप स्नान पुरा केलेलं पुण्य मिळता कितले खर्चू ना कसली ना कितले देवाल करून पळया ती तुळसी महाराणी करून सो डायरेक्ट खंय वताची आम्ही वैकुंठाक वचयाक जाता म्हणून सांगता मागीर प्रदक्षिण करता प्रदक्षिण केल्यार कसं जाता आमगोच यानी कहानीचे पाप आणि ब्रह्महत्या आदी कहानीच्या ब्रह्महत्या घोर पाप ब्रह्महत्या ब्राह्मण हत्या तसल पाप समित नाश जाता तुळसी महाराणीचा म्हणून सांगताची तुम्ही अशी सुतू काढू आम्ही आमगे गुरु महाराजा खातीर अर्पण करताचे आधी हांव इतलो सुतू केला हे गुरु महाराजाक अर्पण जेव गुरु महाराजाक आरोग्य मेळो म्हणून आम्ही हांव डेली तुळसी महाराणी लाग मागता तुगेलो हांव प्रदक्षिण करता असं गुरु महाराजाक हुशार करी म्हणून तिगे लागीं मागता तशी ते प्रदक्षिण करून केल्यार समिती ती ते आमगेले वांछा आमगेले मनोकामना ती पूर्ती करता तसल नमनेची तुळसी मागीर तुमकां गोतू आसा तुळसी प्रसाद तुळसी देवा अर्पण केलेली तुळसी साधारण भायल मनशां दवरून घेनाची धाल मनशां कानार घेवन तांगे शेंडीर दवरून घेतात
त्या दोन घेतले तर पळयल्यार विष्णू यमदूत धावन वताच के यमदूत धावन येवन धावन वताच म्हळ्यार हो वैष्णव आणि तुळशी धारण केला म्हणून विष्णुदूत घेवन येताच के तसं म्हणजे यमदूत समिता लागी येनाची म्हणून सांगताचे. नेक्स्ट तुळशीचे महत्व पळया कशी म्हण. या दृष्ट्वा निखिलाग संग शमनी तिक पळयलारी पुरके खाली पळयलारी आमगे कितले कीची निखिल हाग मस्तू हाग म्हळ्यार पाप संग शमनी पुरा पाप निवारण जाता. आता आमचं गोहत्या ब्राह्मण हत्या भ्रूण हत्या मातृहत्या पितृहत्या कस सकड हत्ती करताचे आम्ही ते पूरा शमन जाता म्हणून सांगताचे. नेक्स्ट स्पृष्टावू पावनी तिका स्पर्श केल्यार पुरके खाली आपळार पुरो आमगेले मन आमगेले शरीर शुद्धी जातके मन आणि आमगे शरीर शुद्धी करता जाल्यार तिका लागी शक्ती आसा. मागीर रोगानम अपिवंदिता निरसनी ती रोग आमगेला आशिल रोग समित निवारण करता तसं म्हणे तुळशी महाराणी शक्ती. आता तुळशीचे झाड स्थापन करचे ना झाड वयल्यार कसं पुण्य मेळटा. 7 कोटी अम्मा ते करचे 7 कोटी अन्ना ते करचे तांगेल संबंधिकाक तांका पूरा जनाक एक 100 कल्प म्हळ्यार ब्रह्माल 1 दिवस ब्रह्माल 1 दिवस म्हळ्यार 4 युग इंटू 100 तितले टाइम वैकुंठा तू राबुजत के नारायणाले एक तुळशी झाड वोवन ताका आमी गोड केल्यारी स्थापन केल्यारी 7 कोटी अम्मा तेक 7 कोटी अन्ना तेकचे पूरा जनाक वैकुंठा तू नारायणा लागी राबच्याक अवकाश दिता एकल्यान केलं म्हणतना हे कसलं म्हणे पुण्य पळयाचे. मागीर तशें ह्या पळयतना दिसता तितले कष्ट तुळशी झाड वोवचे तुळशी झाड उदक घालचे तुळशी मृतीक लावन घेवचे तुळशी प्रदक्षिण करचे तितले कष्ट कांय कष्ट ना. जाल्यार आमकां टायम ना आमकां जाय ना आमी कसकी एक थोडेची दुड्ड संपादन करू की ना आम कसले आमगेले कामना आमगेले पर्पजाक आमी हे तुळशी पूज करचेची आमी करनाची ताका महत्व दिनाची. ह्या सकट आयकतना तुळशी महाराणीले अमृत कळता कितले महान आस म्हणून आमकां कळटा. मागीर कितले नमने मूर्ख जन हे सकट आयकतना हे सकट फळ इतले ओट्टूच एक 5 निमिष भितर केल्यार इतले फळ मेळटा जाल्यार आमी ताका निग्लेक्ट करून आमी दुडवा मागशी की विंगड कामा मागशी धांवताची आमी कितले म्हणे मूर्ख आमी कितले म्हणे फुलिश म्हणून ह्या कळटा. आनी एक कसं म्हळ्यार दृष्ट्वा स्पृष्टा तथ्याथा कीर्तिता नमिता श्रुता रोपिता सेविता नित्यं पूजिता तुळसी शुभः म्हणून आसा. दृष्टा म्हळ्यार तुळशीक आमी डेली पळोवका भायर वतना पळोवचे भितर येतना पळोवचे फुडें सकड ग्राउंड फ्लोर घर आसल्यार येद्राक आंगणांत तुळस आसताशी आज सकड अपार्टमेंटात आसल्यार तुळस खंयकी बाल्कनी खंयकी दवरतात तशी जाल्यार तुळशी झाड नातिले तुळशीचे तुळस नातिल घर ना तशी ते तुळशीक पळोवपाक. नेक्स्ट स्पृष्टा तिका स्पर्श करपाक स्पर्श केल्यार कसं जाता आमकां प्रति पानात अनंत नारायण रूप आस तशें मी ते नारायण स्पर्श केले म्हणटा. मागीर ध्यात्वा म्हळ्यार ध्यान करचे तुळशी महाराणीले स्मरण करचे तिगेले वैभव तिगेली कीर्ती तिगेल आमी स्मरण करचे. नेक्स्ट कीर्तिता
आम तिगेल कीर्तन करचे सकाळी सांजवेळा तिगेल कीर्तन करचे पळे वैष्णवाल देवस्थान प्रति देवस्थान आता पश्चिम जागर कार्तिक मासा जाता प्रति वेंकटरमण देवस्थान देवा दाखील आरती फर्स्ट तुलसी पश्चिम जागर जाऊन जात तरी फर्स्ट नेक्स्ट तुलसी दाखयतात मागीर सुद्धा देवा पुरा दाखोवचे ती आरती पुरा सुद्धा देवा दाखोवचे वर्त भटमा म्हणतना कितले महत्व पळे तुळशीक तशी आम्ही कीर्तिता सद्दा सकाळ सांजवेळा ती गेल्यार कीर्तन करता नमिता आम्ही तिका नमस्कार करता नमस्कार करता म्हळ्यार नमस्कार करचे म्हळ्यार ताका एक क्रम आसा खाली एक खातान अशें नमस्कार करचे अशें कशें की करचे ते सकट न्ही नमस्कार करता पंचांग आम्ही भायल मनशान पंचांग नमस्कार घालता जाल मनशान उद्धंड नमस्कार घालता जाय जाल्यार एटलिस्ट 2 हात अशें मात्तपणी बघू का मात्त नीट करून नमस्कार केल्यार ताका अर्थ ना मात्तपणी बघू का नमस्कार करता मागीर श्रुत्वा मागीर ऐकूचे तुलसी महाराणीले कथा तुलसी महाराणीला आमी आयकता आसपळे तिगेले ग्लोरीज तिगेले महत्व तिगेले कीर्ती ह्या आमी आयकुका नेक्स्ट रोपिता रोपिता म्हळ्यार तुलसी महाराणीले झाड वोवचे तुलसी खंय तुळस की तेंचे वृंदावन वृंदावन जाता आनी तुम्ही हांगा वृंदावन वचका म्हणा खंय तुळस वयले थंय वृंदावन खंय वृंदावन थंय कृष्ण वास करता म्हणून सांगता नेक्स्ट सेविता सेविता म्हळ्यार कृष्ण तुळसीचे सेवा तुळसी सेवा कशी करचे तुळसीक उदक घालचे तिका सकाळी वैशाख जाल्यार सकाळ सांजवेळ उदक घालचे मागीर खंयचे झाड नकने झाड आयल्यार ते काडचे तिके माती लूज करची ह्या तुळसीक टेक केअर करचे सेविता नेक्स्ट पूजिता पूजिता म्हळ्यार आमी आरती करची अगरबत्ती दीप फूल हे पुरा देवा तिका अर्पण करचे ते पूजिता मागीर नवदा तुळसी नित्यम यो भजती दिने दिने युगकोटि सहस्राणि वसंती हरिग्रहे हे 9 नमुन्याचे म्हळ्यार दृष्टा स्पृष्टा ध्याता कीर्तिता नमिता श्रुता रोपिता सेविता पूजिता हे 9 नमुने प्रकाराची तिगेले आम्ही सेव तरी कल्लारी कसं जाता नवधा 9 तुळसी नित्यम नित्य करता एक दीस करचे आता श्रावण मासात मात करचे मागीर तुळसी ओ श्रावण मास आयस कई आमगेला तुळसी झाड ना कई देखून तुळसी हाडची तुळसी कशी वैरी इना बा तुळसी वश म्हणून कितले किती जण अपार्टमेंट असे जर सांगताचे तशी वही एकंपंत प्रॉब्लेम जाता नहीं म्हणून सांगना वतपणा की कसे की एक रिझन तुळसी पोटान तू समयेना जाल्यार तशी श्रावण आईल म्हळ्यार सुद्धा तुळसी झाड सुटूची नाही नित्य नवदा तुळसी नित्यम नित्यम करका ये भजंतीम दिने दिने कोण देवा तिका भजन करता नित्य दिने दिने युगकोटि सहस्राणि कोटि युग सहस्राणि 1000 कोटी वर्ष वसंती हरिग्रहे ती हांगा विष्णू लोक आवडता कोण ते तुळसीचे 9 नमुन्या प्रकार सेव करता तिका ताका विष्णूले ग्रह वच्चे जाता इवन तांगेले घराची वैकुंठ जाता हांगाची आशिल तरणाची तुळसीचे टेक केअर तुळसी पूजा तुळसी सेवन तुळसी आरती तुळसी कीर्तन हे कोणाल घरकड चलता तांगेल घरकड विष्णू वास आसताची आणि मरतरी समिता तांणी वैकुंठा वताची म्हणून सांगता तसल नमुने तुळसी महात्मा सो आम्ही शुक्रार आयतार मात हांव तुळसी पूज करची व्हडले दिवस तुळशीक उदक घाला हे पुरा पुढे जनाक महत्व गत नाशिल्ले जाल्यार आता आमगेले
सखी चरण माताजी आणि मुरलीधर चरण प्रभु ये तुलसी महाराणी ले वैभव तुलसी महाराणी कीर्ती हे प्रचार करता आसाचे हाजीत्रू तांकां कितले फल मेळटा म्हणून गोतना म्हाका हे नवदा हे सांगले तू सहस्र युग वैकुंठ आरापच्या जाता म्हणून सांगता अशी बट तुम्ही पुरा प्रचारक तरी जाले हे तुलसी महाराणी कीर्ती प्रचारक जाले तुमकां कितले फल मेळटा म्हणले म्हाका गोतना सो आम्ही एकल्या एकल्या सांगता तुलसी कसल महत्व कसला तुलसी का आम्ही पूजन करका कसला तुलसी सेवन करका कसला तुलसी कीर्तन करका कसं तिगेल महत्व तरी सांगले तुम्ही एक प्रचारक ताची ताजी वैभव ताजे फल या सकड तुमका मेळटा सांगता सांगता कृष्ण निगेल्या एक तुलसी धळ अंजली मात्र अंजली हंत भितरी एक तुलसी दळ घालून म्हाका अर्पण तरी केली तरी जाल्यार हांव विकून वता तुमकां म्हणून तागे विकून वत घेतो म्हळ्यार तुम्ही कितले हजार गटले रुपये भांगर सिंगर फूल फल नैवेद्य या पुरे दिल्यार तो तूं विकून वचना म्हणून सांगना जाल्यार खाली अंजली मात्र उदक आणि तुळशी तळ तरी दिली तरी जाल्यार तो तुमगेल जाता आमगेल जाता म्हणून कृष्ण सांगता म्हणताना हे तुलसी महाराणी वैभव कीर्ती कितली व्हडी पळयाची सो ह्या एक तुलसी महाराणीले वैर एक दोन उत्तर उलोवचे म्हाका अवकाश दिलेला सखी चरण माताजी मुरलीधर चरण प्रभू सकड भागवत पुराण कोंकणी चॅनल सकड सदस्याक हांव गेला नंतर धन्यवाद आणि नमस्कार हरे कृष्णा।